आज तुम्ही घराघरा वचन ती कितीतरी मॅनिफेस्टोल का कितीतरी देतात, किती म्हणून असा सर हे? आम्ही हे मॅनिफेस्टो हे आम्ही इंट्रोडक्शन दिला. सी इंट्रोडक्शन घरांक दिवपाची गरज ना, तरी पण आम्ही इंट्रोडक्शन देतात. कित्याक जेणेकरून आमकां कळतले मॅनिफेस्टो ह्यो लोकांच्या मनासारखो घडोवपाक जाय. आम्ही घडयल्लो पर्सनली न्हय, म्हाका संपूर्ण पेडणेकरांचे मनाचो विचार घेवन मॅनिफेस्टो तयार करपाचो आसा. ताकाच लागून तरी घर घर अभियान हे जस्ट इंट्रोडक्शन पार्ट आसा. आमी पत्रिका वाटतात, ह्या हेतून एक फायदो कितें जाता, लोकांक कळटा कितें आसा, त्याचेर आमी एक नंबर बरोवन दिता, सो तांकां लोकांक कळू शकता बाबा कम्युनिकेशन. इट इज जस्ट इंटरेक्शन, नथींग लायक. ओके, अजूनय लोक तुमकां बाबूच म्हणटात अशें चालू आसा प्रचार, कितें म्हणून हे? आतां लोक कितें, आतां जशें आमच्या राजून आतां जस्ट तुमकां सांगला, विरोधकांचे पांयाखालची रेती आतां ल्हव ल्हव म्हणजे माती पयस पयस जायत गेल्या. सो आतां कितें कितें आरोप येतले ते सांगपाचे, सगळें बीन विचाराचे आसतले कांय ना. बाबूचो जर हांव विरोधक आसता जाल्यार बाबू आतां इतलो भियोन कित्याक रावता? कितल्या जाणां कडेन हांव आयकता कितें ना, हांव अपक्ष रावतलो, आमकां हें करा, तूं आसा मरे, हें सपोर्ट कर अशें ते म्हणटात. हेचो हेतू कितें? बाबूचो जर हांव सपोर्टर आसलो जाल्यार अशें जावचें नासलेलें न्ही. म्हाका म्हाजें पेडणें घडयलेलें जाय, म्हाका मडगांव घडोवपाचें ना, होच फरक आसा आमचो. आमकां आमच्या मदीं, आमकां पेडणेकारां मदीं पेडणेकार तयार करपाचो आसा. त्या बाबू खुबशे भाशणान म्हणटा तांच्यांनी काय केलें तांच्यांनी सांगचें म्हणटा. आपण गेल्या 15-20 वर्सान जे विकास केला ते आयते आतां फळां घेवपाक येतात अशें म्हणटा. तो हाचेर तुम प्रश्न एकदम बरो विचारलो. बाबून आमकां सांगचें, ज्या दिसा तो 20 वर्सां पयलीं जेन्ना येयल्लो हय सर, तो विकास घेवन येयल्लो काय बेश्टे मोटरसायकल आनी कार आनी धुकलपाच्या गाडयेन येयल्लो? आनी जर तेणी आतां 20 वर्सान जर केलो तो स्वताचो विकास केला, ज्याच्या कडेन पयलीं इतली ऐपत नासली, आतां कोट्यांनी रुपयाचो ज्याच्या कडेन एसेट आसा, कितें आसा, हे कोणाच्या जिवार केले? अरे तूं जर ह्या 20 वर्सान म्हाज्या पेडण्या साठी जर वावुरलेलो जाल्यार तूं एकटोच विकास जावचो नासलो, म्हाज्या पेडण्याचो जाता आसलो. कसलो विकास? एम्प्लॉयमेंट ना, कसली हे ट्युरिजमाची कसली फेसिलिटी ना, कसली एक सोयी करून दवरूं ना ट्युरिजमा खातीर, एटलिस्ट लोकांक एम्प्लॉयमेंट मेळटली म्हणून. तशेंच तुज्या कडेन स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री आसून सो एक एक ग्रावंड आमच्या भुरग्यांक दिवंक ना, कसली फेसिलिटीज ना, एक कोच तयार करूंक ना, कसले एम्युनिटीज करूंक ना, कितें सांगतलो तो? आतां आमकां म्हणटा फळां चाकपाक येयलो. अरे तुका जर अशें म्हणटा तूं तुजी परत सुरवात करून मडगांव दाखय मरे, तुज्या एरियेन, तुज्या मडगांव एरियेन तूं परत सुरवात करून दाखय कितलो तूं आसा तो, कळटलो. जर इतलो 20 वर्सां तूं आमच्या पेडण्याचो विकास केला, तुजो जे रावता थंय तुजो विकास दाखय न्ही, करून कितलो नक्की देतलो तूं निवडून? आमचे कितें आशा दवरता? आनी दुसऱ्याचे बोट दाखोवचे पयली चार बोटां आपल्याचेरय आसा, तीन बोटां हे लक्ष दवर. सो हे सगळे बिनडोई आसात, कांय अर्थ ना काय हेजे उलोवना, कोणा कडेन कितें आसा कशें आसा. आमी जर राजन ह्या हयसर शिक्षण घेतला, हयसून देवाचें काम लागला, काम मेळून हांव म्हज्या स्वताच्या पांयार कश्ट घेवन म्हाज्या गांवाचो सहकार्यान वयर सरला. हांव कोणाच्या जिवार येवंक ना, कोणी म्हाका सपोर्ट करूंक ना, म्हाका असिस्ट करूंक ना. म्हाज्या प्रत्येक आतां जर कितें कितें कार्य घडटा ते म्हाजे सगळे कोरगांवकार आनी पेडणेकार मेळून करतात, त्याच्यामुळे हांव घडलां. जर बाबू ह्यो प्रश्न विचारता जर आमकां घडयला आमच्या पेडणेकारांनी, आमच्या कडेन कांय नासत, पण जी सुरवात केल्या ती आमी पॉझिटिव्ह केल्या, आमच्या भुरग्यांचे आमचे फ्युचर आमच्या करपासाठी आमी केलेले आसा. म्हाका इतलो ह्यो जो प्रश्न विचारता तेणी जो पयली इलेक्शनां रावलो तेचे कितें फ्युचर आसले आनी कितें आसले ते तेणी आमकां स्पश्ट करून सांगचे, मागीर हेचेर आमी परत उत्तर दिता. 20 वर्सांनी तेणी आमचें स्वातंत्र्य काडलां आमकां, काबार लोक अक्षरशा म्हणटात अरे आमी गुलामगिरी नासले म्हणून. बरेचशे गोश्टी आतां आयकूंक येता, हेचेर काय उलोवपाक सारकें ना. सायब, देवाचें दर्शन घेतल्या उपरांत आतां खंय खंय तुमी विजीट केल्यात? 2 दीस जाले. काल आमी एक्चुली घर घर चलोचो एक अभियान सुरू केलो आनी काल पेटेच्या वाडा कंप्लीट एरिया आमी कवर केली. तशेंच आयज आमी वाईटवाडा ही एरिया कवर केली. लोकांची जी अपेक्षा आसले हे आमकां कळून चुकली, कितें अपेक्षा आसा, लोक कित्याक आशाल्यात, कितें गरज आसा तांकां हें आमकां जाणून तेचो प्रॉब्लेम समजूंक लागले. आनी म्हाका पयलीं खूब बरें दिसता, खंय तरी हांव लोकां मदीं मजा येयलो आनी खंय तरी म्हज्या कडसून कितें कार्य हे म्हजे पेडणेकार घडोवन घेतले जाल्यार हेचे इतली बरी खबर आनी ना. सांगपाचें म्हटल्यार हे जे आमी आतां अभियान स्टार्ट केलां, लोकांचो जो एक रिस्पॉन्स आसा इतलो पॉझिटीव आसा, इज अनबिलिवेबल. लोक आपण म्हणून एक जातात, एकीकडेन येतात, ना आमी आसा वांगडा येतात, घरची जाणट्यान जाणटी, भुरग्यांतले भुरगे, इवन स्कुलाचे भुरगे सुद्दां इतले सपोर्ट करतात की आमकां खूब बरें एक खुशालकाय जाल्या. आनी आमकां दिसता ही आमची एक पेडणेकाराची आयडेंटिटी आमी तयार जाल्या. आनी
जर हे कोरगावन घडटा जाल्यार नक्कीच हे सगळ्या पेडण्यांनी घडटले आणि पेडणेकार त्याचो डेफिनेटली असो रिप्लाय दितले की ह्याच्या फुडें भायलो मनीस म्हणटा तो आमच्या पेडण्यांक नाका. कितें केला डेवलपमेंट आमची? लोक विचारतात भुरग्यांचे त्यांचे एम्प्लॉयमेंट ना हे दाखयतात. एम्प्लॉयमेंटासाठी कितें केला? कांयच ना. एक इंडस्ट्री ना, कांय ना, कांय ना. हांगा जी इंडस्ट्री आसा तितूंत सदर जॉब्स ना. ट्युरिजम मिनिस्ट्रीशीप आसा, कितें ट्युरिजम एक्टिविटीज आसा हांगासर? कितें लोक इनकम जनरेट करूं शकता? कांय ना. हे लोकांचे गाराणें आयकचें पडटा. स्पोर्ट्स जायते भुरगे म्हणटात एक स्पोर्ट्स ग्रावंड ना आमच्या हांगा गांवांनी. कितें कसली फेसिलिटी? इतलो व्हडलो कोरगांव, व्हडलो गांव, स्पोर्ट्स एक ग्रावंड आसा तो सुद्दां सारको ना. तेजी कॅपेबिलिटीज ना, तेजी एम्युनिटीज तेचे कडेन ना. तो म्हणटा कसले? सो ही एक मिनिस्टर जावन सुद्दां ज्या मनशान कांय करूंक ना, तो कितें करतलो हेच्या फुडें? आतां खूब सांगता तो नोकरी दितलो दितलो. इतलीं वर्सां जेणी नोकरी केन्ना आमच्या पेडणेकारांक दिवं ना, तो हेच्या फुडें दितलो? आनी हे लोकांक जाण आसा, लोकांक कळ्ळें, आनी ताका लागून लोकांनी हे फावटी ठरयलां आमी एक जावया. जे कोरगांव सुरू जालां तेच पेडण्यांत जातलें. आमी पयर कमळेश्वर देवस्थानाचें दर्शन घेवन आनी एक आमी अशें चिंतलें की लोकांचे पर्यंत पावपाचें आनी कितें समस्या आसा लोकांचें आयकून घेवन आमी कशें मुखार वचपाचें हें सुद्दां जाणून घेतलां की कशे पद्दतीन वचप. आनी सगळ्यांक आयज उलो मारता की आमी खंय तरी एकठांय जावपाक जाय पेडणेकार. तर पेडणेकार कित्याक एकठांय जावपाक? पेडण्याचें अस्तित्व टिकोवच्या खातीर. आमच्या युवा पिढीचे फुडें कसो फुडार जातलो? येतात ते फक्त कानांत घालपाक आमच्या हे बंद करपाक जाय. 20 वर्सां राज्य केलें पूण आमचे युवक आयज कितकीशीच बेकारी आसा. ती जर बेकारी आयज हटयतले खंय तरी बरें इंडस्ट्री येवपाची गरज आसली पूण तें जालें ना. दर ह्या फावटी जर पेडणेकाराक जर काम करिना जाल्यार व्हडली चूक जातली आनी जी चूक आमी घडोवया नाका. आयज कोरगांवांत व्हडलो पाठिंबो मेळत चल्लो आसा लोकांचो की आमी तेंच्या घरा पर्यंत लोकांचे कितें व्यूज येता हे आयकून खुशी जाता की खंय तरी आमचो पेडणेकार विधानसभेन आसचो हे आतां सगळ्यांनी ठरयलेले आसा. आनी येणाऱ्या काळांत ती कळटले की कितें पाठिंबो आसा तो. आनी हांव सगळ्या आमच्या कोरगांवच्या आनी पेडणेकारांक एक उलो मारता की एक राजन कोरगांवकर सर हे विधानसभेन नासतले तर एक पेडणेकार आसतलो आनी काळाची गरज आसा तो पेडणेकार आमच्या विधानसभेन धाडूचो. आनी ह्यो वाडटो पाठिंबो कोण विरोधकांची खंय तरी पांयाखालची वाळू घसरत चललेली आसा आनी जी वाळू घसरत चलल्या कारणान आमचे फेक जे विडवस आतां भायर सरोंक लागलेले आहा की राजन कोरगांवकर सराचो खंय तरी भंय जाल्लो आहा. आनी हे लोकांक लोकांचो पाठिंबो बघून ह्यो विडवस आयज व्हायरल जाता. कोणीच हेचेर हे फालतू गजालीर लक्ष दिवचें ना. आमी एक आसा, एकठांय रावा, एक मत एक विचार घेवन फुडें वचया. देव बरें करूं.